집에 सुरू जाता आम्ही सगळी तयार जाऊया आमच्या यादी भितर सरता आम्ही सगळी येवकार देऊया आमच्या यादी भितर सरता आम्ही सगळी येवकार देऊया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भावनी भयणीनो, आयज पवित्र सभा परब समारंभता जेजूच्या कुडी रक्ताची दोबाजीक परब. The precious or the most holy body and blood of our Lord Jesus Christ. मोगाळ भावनी भयणीनो, हे पवित्र रितींत फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान खोरी दूख दवरून म्हणुया, हांव पातकी सोडपदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागयोन सदांच आंकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सुम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर. मोहिमा देवाक उंचसर्गी आनी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सोर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजताव. तुज्या तोड वैभवा पासत आमी तुका वखाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेलये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. मोगाळ भावनी भयणीनो, आयचे हे मीस पेटयता जोवी आनी नोरा तांच्या आवय बापायच्या देण्या पासत ऑफर्ड बाय जोवी एंड नोरा फॉर द गिफ्ट ऑफ their parents, for their good health, and that the Lord bless them, that peace and joy always be in their house. In the same way, this Bashin, we also pray for Ermelinda and Mr. Paul and Mrs. Millie, that the Lord bless them all, keep them under His care, protection, आणि तांच्या कुटुंबांत मोग आणि शांती वाढो. प्रार्थूया. सुम्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सोडवणारा, तुझ्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक हो अजापांचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडून दवरलाय. ह्या तुझ्या मासा रक्ताच्या योजना जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडोय. अशें तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळूं आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी ओदीक ओदीक बरो. ह्या तुज्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागतां, जेजू, जो बापा सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. दुसरे सुमतीच्या पुस्तका वेले वाचप. पोचे कोडे उलोवन मोइजेसान म्हणलें, तुमी खालतिकाय भोगूंक, तुमची परिक्षा करूंक आनी तुमच्या काळजांत कितें आसा तें ओळखून घेवंक
आनी तुमी ताच्यो आज्ञा सांबाळटात की ना तें पळोवंक सर्वेस्परा तुमच्या देवान कशे भाशेन 40 वर्सां तुमकां ओरोण्यांत राखलीं ताचो उगडास करात. ताणें तुमकां खालती केली, तुमकां भूक लागोशी केली आनी माना दिवन तुमकां पोसलीं. हो माना कितें तें तुमी ना म्हूण तुमचे पुर्वज लेकून नको आसलेत. मनीस उंड्यानूच न्हय तर सर्वेस्पराच्या तोंडांतल्यान भायर सोदता त्या सोकटा वरवीं जियेता म्हूण दाखोवंक अशें ताणें केलें. इजिप्ताच्या देसांतलीं गुलामपणाच्या घरांतलीं तुमकां भायर काडलीं. त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाक विसरूं नाकात. उज्याच्या सोरपांनी आनी विस्वांनी बोल्लोल्या ह्या विस्तार्थीक आनी भिरांकूळ ओरोण्यांतल्यान ताणें तुमकां चलयलीं. उदकाक सोरांतल्या जाग्यार गोट निबोर खोडपांतलें ताणें तुमकां उदक काडून दिलें. ह्या ओरोण्यांत ताणें तुमकां माना दिवन पोसलीं. हो माना कितें तें तुमचे पुर्वज लेकून नको आसले. देवाचें उतर हें. देवाचो देवाचे व्हड उपकार. देवाचो सोबतो आयलोय देवून संवसारांत. जिविता सोबतो तुका आयकूंक रावता. उलोय आमचे कोडे उलोय, जागोय आमची मोना सागोय. बोर आमची तोंडां तुज्या शब्दान बोर. मोगाचे जावनी आमचे उतर. बोर आमची तोंडां तुज्या शब्दान बोर. मोगाचे जावनी आमचे उतर. दुसरें वाचप भाग्योंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेलें पयलें चिटीवेलें वाचप. पयलीं कोरिंतकारांक चीट 10:16 पर्यंत. भावा भयणांनो, आमी आशिर्वाद घालता त्या आशिर्वादाचें पिवंत पात्र क्रिस्ताच्या रोगता कोडे आमचो संबंद करता न्हय. आनी आमी मोठ्ठो तो उंडो क्रिस्ताची कुडी लागीं आमी संबंद करता न्हय. एकूच उंडो देखून आमी जरूय जायतीं जाणां तरूय एकूच कूड जाता. कित्याक आमी सगलीं त्या एकाच उंड्यांत वांटो घेता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesu बापाचें उतर तूं ताच्या मोगाची वर्सां. जेजू कालोकान उजवाडतो आमकां बापा शिपावोके. Hallelujah,
Hallelujah. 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 सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजून उरपुंजीक म्हणलें, हांव स्वर्गांत हांव देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजेंच मांस. तेन्ना जुदेवा मदें वाद विवाद जालो. ती एकामेकाक म्हणूंक लागली, अरे हो आनीक आमकां आपलें मांस खावंक कसो दितलो रे? देखून जेजून तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सोत सांगतां, तुमी मनशाच्या पुताचें मांस खेल्या बगर आनी ताचें रोगोत पियेल्या शिवाय तुमचें सवें जिवीत आसचें ना. जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रोगोत पियेता ताचें सवें सासणाचें जिवीत आसा आनी ताका निमण्या दिसा हांव पुनर्जीवन करतलों. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रोगोत खरें पिवण. म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रोगोत पियेता तो म्हजें सवें रावता आनी हांव ताचें सवें रावतां. जसो जिव्या बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जिवो आसा तसोच म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जिवो आसतलो. हो स्वर्गांत हांव देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्विल्यांनी माना केलो आनी तोरी ती मरून गेली. तशें हे न्हय. हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो. हें ताणें काफेर्नावांत शिकयतना देवस्थानांत म्हणलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावणी भयणीनू, थोडी जायते वर्सां आदीं हांव सेमिनारींत जॉयन जावचे आदींची खबर हांव पयलो भायल्या गांवांत सर्वीस करतालो. वॉज वर्कींग इन द गल्फ कंट्रीज आनी एक पावटी आय वॉज जॉबलेस आनीक हांवें इंटरव्यू दिवपाक बॉम्बे वचपाचें जाल्लें म्हजें इंटरव्यू दिवपाक. आनीक एके दिसाक हांव ते सांजे म्हजी ट्रेन आसलेली फ्रॉम गोवा टू बॉम्बे आनीक त्या दिसाक सकाळीं हांव मार्केटान गेल्लो, मारगांव मार्केटान गेल्लो आनी वेता आसतना म्हजो कजन आनी हांव दोगांय मोटरसायकलीचेर बसून आसले. तो चलयतालो आनी हांव फाटल्यान बसून आसलेलो. आनीक वाटेर आमी उलयत वेताले. एक चेडूं फुडें आसलेलें ते चलयताले आनी आमी ताचे फाटली बिहायंड वी वर टॉकिंग एंड गोईंग. सडनली मुखार तेणें ब्रेक मारली दिसता ते चेडवान आनी हेणें चोय नासतना आमी उलयता आसतले. आवर मायंड वॉज नाव टॉकिंग वचोन मारली आनी आमी पडले दोगोय. आनी जेन्ना हांव पडलो मोगाल भावणी भयणीनू, हांवें म्हजो हात सोकलाक घातलो इन ऑर्डर टू अवॉयड बींग हर्ट. आनी जेन्ना हांवें म्हजो हात घातलो म्हजो आख्खो आंगाचो वजन इट केम ऑन माय हँड आनी म्हजो हात दुखूंक लागलो. मागीर हे हात सुजलो. हांव जेन्ना ट्रेनीन मागीर सांजचे वेळार जेन्ना हांव ट्रेनीन बसलो माय हँड वॉज सोलन अप आनी आय कूड नॉट इवन टर्न. आज गुणांव कांय जानासलें आनी हांव चिंततालो फाल्यां सकाळीं म्हजो इंटरव्यू आहा. ट्रेनीन हांव पावलो 5:30 बॉम्बे पावलो. उपरांत हांव घरा गेलो आनीक सदांचे भाशेन 7:30 मिसाक हांव गेल्लो. आय गॉन फॉर द 7:30 मास इन द चर्च आनी सदांचे सुवातेर हांव बसून मीस आयकली. मिसांत जेन्ना कुमन्यांव घेवंक गेलो हांवें जेजूक म्हणलें, लॉर्ड आय एम गोइंग टू रिसीव यू. आय बिलीव यू आर ट्रुली प्रेझंट इन द होली युक्रिस्ट. प्लीज हील माय हँड. आय डू नॉट नो. आय हॅव टू गो फॉर द इंटरव्यू. दे आस्क मी टू रायट समथींग. हांव कितें करचो? आय डू नॉट नो वॉट टू डू. हेल्प मी लॉर्ड. हांवें म्हणलें जेजू कितलेंच म्हणलें. कुमन्यांव घेतलो, जाग्यार आयलो हांव, दिमी घातली आनी आय जस्ट प्रेड, लॉर्ड प्लीज हील मी. मोगाल भावणी भयणीनू, मिस जातोच जेन्ना हांव भायर गेलो इगोर्जींतलो आनी थिंगा ते आजमेंत आय पुट माय हँड इन दॅट
फॉर डिपिंग फॉर दी होली वॉटर. आत घातलो, आचमेन घेतले आत बोटार आनी पयलें हातीची दूख सामकीच गेली. सूज जी आसलेली, स्वेलिंग आसलेलें सगळें गेलें. विदीन अ फ्यू मिनिट्स एवरीथींग सिंपली वेंट. पळय मोगाळ भोंवणी भोंवणीनू, आयज आमी परब समोरमतां जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रोगताची, द प्रेशियस बॉडी and blood of Jesus. Eucharist is the true presence of Jesus Christ. जेजू खोऱ्यांनी ह्या उंड्यांत आनी सोऱ्यांत जिवो आसा. आमचो देव आमचे लागीं आसा. Our God is with us. आयच्या वाचपांत आमी आयकिलां, पयले वाचपांत आमी आयकिलां, मोइजेसा वरवीं मोइजेस आपले पोरजेक, इस्रायल पोरजेक सांगता देवान कितें कितें केलां आपले पोरजे पासत, कशे भाशेन ते भुकेल्ली आसली, ताणें माना धाडलो स्वर्गारसून, पूण तांकां खबर आसूंक ना कितें तें. जायते पावटी मोगाळ भावनी भयणीनू आमकांय तशेंच, आमी येतात मिसांत, आमी भाग घेता, कुमुन्यांव घेता, बट वी रियली डू नॉट नो वेदर जीसस इज प्रेझेंट. येता घेता, वी टेक एंड वी रिसीव एंड वी गो. The church teaches us Eucharist म्हणल्यार there are three aspects of the Eucharist. पयले सुवातेर पयले म्हणल्यार मोगाळ भावनी भोंवणीनू Eucharist जावन आसा एक साक्रामेंट. जेजूची कूड आनी रगत एक साक्रामेंट. इज अ सॅक्रामेंट. What is a sacrament? Sacrament is something, it is an invisible sign of it is a visible sign of an invisible reality. Visible sign of an invisible reality. म्हणल्यार दिसोन आसलेल्या वस्तूची वा कोणा दिसोन आसलेल्या मनशाची, देवाची ही जावन आसा खोरी हो खरो जिवो रूप. भाग्यवान पावलो आमकां सांगतलो पयले कोरिंथकारांच्या चिटीन 11 23वी वडी पर्यंत, फ्रॉम 16 John chapter 1 Corinthians chapter 11 verses 23 onwards, जेजून हो साक्रामेंत घडोवन हाडलो. निमण्या जेवणाच्या दिसाक जेन्ना जेजू आपल्या शिसांचे बरोबर बसलो आनी ताणें म्हणलें, ही जावन आसा म्हजी कूड, ही जावन आसा, दिस इज माय बॉडी विच विल बी गिवन अप फॉर यू, डू दिस इन रिमेंबरन्स ऑफ मी. म्हज्या उगडासाक हें करात. जेजूनूच हो साक्रामेंत घडोवन हाडलो मोगाळ भावनी भयणीनू. दुसरें म्हणल्यार युक्रिस्ट इज अ सॅक्रिफायस. इट इज अ सॅक्रिफायस म्हणल्यार एक योद न्हय. योद म्हणल्यार कितें, आमकां भाग्यवान पावलो पोत्तून आमकां सांगता, जेजून म्हणलें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची, विच विल बी गिवन अप फॉर यू. ही म्हजी कूड हांव तुमचे पासत दितां, एक नवें जिवीत तुमकां दिवंक, एक नवें न्यू लायफ, टू गिव अ न्यू लायफ टू द वर्ल्ड. दिस इज वॉट. जो कोण म्हजें मांस खाता तो केन्नाच मरचो ना, जिवो उरतलो, सासनाक जिवो उरतलो. आनी वय मोगाळ भावनी भयणीनू, जेन्ना आमी जेजूची कूड आमी घेता, येस वी विल लिव फॉर एवर. ही कूड ह्या संवसारांत, इट विल गो ऑन द ग्राउंड, नो, बट आवर स्पिरीट लिव्स. आवर स्पिरीट, आत्मो आमचो जिवो उरता सासनीक जिविताक. बापाशी आमी परत वेतिली. आनी जेन्ना आमी जेजूच्या ह्या योजनांत आमी भागीदार जाता, वी पार्टेक इन द सॅक्रिफायस ऑफ क्रायस्ट, जेजू आमकां केन्नाच सांडचो ना. पूण ह्या योजनांत आमी नितोळ काळजांत, नितोळ कुडीन आमी भाग घेवंक जाय. मानून घेवंक जाय की वय खरो जेजू, जिवो जेजू ह्या जेवणांत आसाच. आय रिमेंबर एक फावटी जेन्ना हांव डिकन आसलेलो नॉर्थ गोवा एके पॅरिशींत, तेन्ना थंयसर सायडीन आमचे इगोर्च्या सायडीन थंय कुशीक एक हॉस्पिटल आसलें. आनी थिंगासून एक बायल आयली आनी म्हणूंक लागली, म्हजे चेडवाक कुमुन्यांव दिवंक जाय, मातशें कुमुन्यांव बरें ना, सारकेंच बरें ना, 4 दीस जाले हॉस्पिटलांत आसा, शी इज व्हेरी सीक, प्लीज कम एंड गिव हर द कम्युनियन. आनी हांवें पादविकाराक सांगलें, पादविकारान म्हाका धाडलो आनी ओके ब्रदर यू कॅन गो एंड गिव म्हणून. जेन्ना हांव हॉस्पिटलांत पावलो, तें चेडूं पेडीर आसलेलें आनी सारकेंच बारीक जाल्लें, शी इज व्हेरी सीक. एनिवे रीत सुरू केली आनी जेन्ना हांवें कुमुन्यांव तिका दिलो ते चेडवाक, आय टोल्ड हर प्लीज क्लोज युअर आयज, मातशे दोळे धांक. आनी ताणें धांकले आनी हांवें ताका म्हणलें, एक्सपिरियन्स
the person whom you have received. आता तुवें तुज्या देवाक घेतला. अनुभव. तुज्या भितर हो देव गेला. Your God is going within you. Experience Him touching every cell in your body and tell Jesus, please heal me. You are within me, Lord. You know where my problem is. Touch every cell in my body and heal me. मोगल भावनी बोनीनो दुसऱ्या दिसाक मेसेज आयली हें चेडूं एकदम बरें जालें. तिसऱ्या दिसाक on the third day the doctor sent her back home. Praise God. देवाक आर्गा. न्हू the real presence of Jesus. हें फकत तुमकां मोगल भावनी बोनीनो फकत 2 examples less starting and याद आवेक. There are many people who have experienced healing during the Eucharist. Jesuची कूड, when they receive the Holy Communion, कूड घेतात आणि रोगोत घेतात, they have experienced true healing. म्हाकाय, even myself, when I raise the hand, हांव जेन्ना जेजूक म्हज्या हातांत उबारता, I know Jesus, my God is truly present there. My God is in my hands. My God is in my hands. I experience it. जायते फावटी हांव लोकांक सांगलां, I've experienced the presence of Jesus in my hands. मोगल भावनी बोनीनो लोकांक हांवें हें लेगून म्हणलां, when during the time of consecration, जेन्ना आमी उंडो उबारता, जेजूची कूड उबारता आनी काल्स उबारता, तुमचे कोश्ट कोणूय बरो ना त्या मनशाक ते काल्शीन घालात. Put that person in that chalice and tell Jesus, and जेजू ते मनशाक पेकोवन दिता वा दिना ते पळयात. That is the power of the Eucharist. Eucharist is a sacrifice. जेजू आमचे पासत आपणाक भेटयता, आपली कूड आमकां दिता, आमकां नवें जिवीत दिवंक. पातोक आमकां जिवेशी मारता. जेजूची कूड आमकां नवें जिवीत दिता. तिसरें म्हणल्यार मोगल भावनी बोनीनो, Eucharist is a meal or a banquet. एक जेवण. त्या पासत आमी सगळीं हे भागीदार जाता जेजूच्या. जेन्ना आमी जेजूची कूड आमी सगळीं घेता, आमी भागीदार जाता. We partake in the body of Christ. We partake in the meal of Christ. स्वर्गीचें जेवण हे. स्वर्गीचें जेवण. The Eucharist is the source and summit of all Christian life. हे आमकां शिकवता इगोर्जमांत. The church teaches us the Eucharist is the source and summit of all Christian life. मागुया मोगल भावनी बोनीनो, सदांच जेन्ना आमी ही कूड घेतली जेजूची, सदांच आमी नितोळ कुडीन घेवंक, निर्मूळ कुडीन घेवन. It's very important for us to remain holy. Then म्हणटा भाग्यवंत पावलो आमकां सांगता सदांच. We should look into ourselves before we receive Jesus. मागुया देवाची कृपा आमच्या जिवितांत आमी बरी मनशां जावंक, पवित्र मनशां जावंक. सगळीं उबी रावया. आमचो भावार्थ उच्चारुया. सोतमानता देवाक, सोरपोतवेतार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबावलो, आंकवार मोरयेंत थावन जल्मलो, पोंच पिलाता घाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोरपोतवेतार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेलेल्यांची मजबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार मोगल भावनी भयणीनो थोड्यो गोरजू देवा आमच्या मोगल बापा मुखार आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतराचे बरे परगोडणार जावंक, आपले पोरजेक देवाची कुशी करूंक शिकोवंक, पोरजेक पवित्रतायेचो मार्ग विचून काडूंक शिकोवंक, तांकां उर्बेन बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा,
हे मागणे करता तुका. आमचो देश कारभार चलयतल्या फुडाऱ्यांनी सगळ्या खोटेपणांतले भायर सरून देवाक जाय तेच मार्गार चलूंक आनी आपले पोरचेक बरें तेच करूंक तांकां जानवायेन बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. पावसाचे दीस सुरू जाल्ल्यान आमचे शेतकामत्यांनी शेताचो वावर सुरू केला. जायतो तोकूस घेवन ते वावुरतात. फावो तोच पावस पडल्यार पुरो आनी ह्या दिसांनी वावर करूंक आमच्या दर एका गांवच्या भावा भयणांनी एकामेकाक आदार दिवंक वावर फुडें व्हेल्यार पुरो म्हूण आनी सगल्यांक बरें पीक फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमचे क्रिस्ती गोराबे मोगान एकवटान रावंक आनी बरी क्रिस्ती तत्वांनी चलून आमच्या भुरग्यांक बरी तीच देख दिवंक बापा लागीं ह्या गोराब्या पासत मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. प्रितीच्या बापा, तुवें जेजूक तुज्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. ताचे मांस आनी रगत आमी दिसान दीस आमी खाता. बापा, हे जेवण जेन्ना आमी घेता आमची कूड सदांच नितोळ निर्मळ जावंक आमकां करपा दी. आनी बापा, ह्यो थोड्यो गरजो तुज्या मुखार ज्यो आमी घातल्यात मागता ते तूं आयकून घे म्हूण तुज्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. परमेश्वरा वरदाना समस्तानी भेटोची. परमेश्वरा वरदाना समस्तानी भेटोची. दुपारचो जसो पळमो दोगनोमी चडटा सरगार तेच परी आमची दाना ईश्वरा तुझे मुखार. परमेश्वरा वरदाना समस्तानी भेटोची. मोगाळ भावनी भयणीनो, हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्ख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पाळून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो आमी तुका वपून दिता. जशें जायत्या कोण्यांचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकूच सोरो आमी करून घेता,
तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आम्हा सोमेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जाय सकोर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा सोर्फ कालें सोर्फ ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. संवसार सोरोपर्यान सोडवणेचो फळ आमकां मेळच्याक जेजून आमकां आपल्या कोश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरलो. आपल्या दोन दुतान बरोबर निमण्या जेवणाक बसलो तेन्ना जेजून कोत नासलेल्या मेंढऱ्यान तुका आपणाचीच भेटवणी केली. अशें तो जालो तुका मानता तसली संपूर्ण वाकणणेची बोली. ह्या वर्त्या संस्कारान तूं तुजे पोरचेक पोसताय आनी तिका पवित्र कोत्ताय. हे तोरेन एकेच पृथ्वेच्या सगळ्या मनशा कुळाक एकाच भावार्थान तूं उजवाडायताय आनी एकाच प्रितीमोगान एकठायताय. देखून आमी तुजे कुरपेची गोडसाण चाकून पुनर्जिवंत जेजू सारकी जावच्याक ह्या विचित्र जेवणांत वांटो घेवंक लागीं सोदता आनी आतां सर्गीच्या दुतां सांगाती प्रितुमेर निरंतोरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. मोगाल भोवणी भोणीनू आतां ह्या युक्रिस्टीक रितींत भितर सरचे आदीं तुमकां परतून सांगता. जेन्ना हांव उंडो उबारतलों आनी ही काल उबारतलो खरेंच जेजू ह्या हे उंड्याचें रूप बदलतलें आनी जेजू आमचे मदें जिवो जातलो. मागता तुमकां कोणाकूय कसली कोश्ट दूख पिडा आहा जाल्यार ह्या वेळार त्या मनशाक ह्या कालशीन कालात जेन्ना हांव उबारतलें तांकां एंड सी हाव गॉड वील हील द पर्सन. विथ फेथ यू डू इट यू वील रिसीव विथ फेथ. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. दुसरो जबाब घेवन भावार्थाचो गूट परगोठुया. सुमया जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी हे कालशींतले पियेताव तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची खूड आनी रगत शेवतलो आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक
तुजे पोरचोळीत मुखामोळ पळयोंक फावो कोर. आम्हा समेस्तांची दया कोर म्हणून मागता. अंकवार मारी देवाची माय सांगाती तिच्या पोती भागिवन जुसे भागिवन दोर मृता आणि सोर्फ काली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा सर्वंदोन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला. तेंच प्रार्थना बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय आमकां येवं, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सलंकाल तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक बरें करून मोगान देवाची शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जाण आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. स्वर्गीचें जेवण आनी हे स्वर्गीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जिविताचो उंडो मोजेशी येता तांकां लागची ना आनी मोचेर बावार दवरता तांकां कधीच तांक लागची ना. हांव जिविताचो उंडो मोजेशी येता तांकां भूक लागची ना आनी मोचेर बावा दवरता तांकां कधीच तांक लागची ना. हालेलुया होसना जेसू हालेलुया होसना जेसू हालेलुया होसना जेसू हालेलुया होसना हालेलुया होसना जेसू हालेलुया
예수 할렐루야 호산나 예수 할렐루야 호산나 예수 지위다 소우노 다치시에 따땅까 북락치나 아니 다칠 바와 돌다 땅까 땅까 고디스 땅락치나 예수 지위다 소우노 다치시에 따땅까 북락치나 아니 다칠 바와 돌다 땅까 땅까 고디스 땅락치나 할렐루야 호산나 예수 할렐루야 호산나 예수 할렐루야 호산나 예수 할렐루야 호산나 할렐루야 할렐루야 호산나 예수 할렐루야 호산나 예수 할렐루야 호산나 예수 할렐루야 호산나 जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रोगोत पियेता तो म्हजें सोवें रावता आनी हांव ताचें सोवें रावता. प्रार्थुया. बापा, सासणाक तुज्या दैवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसोर मोयपासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदे भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरां व्हरत्या सुखाची सुफोळ खुणां जेजूची ओमळी कूड आनी रोगोत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्या आम्हा सोमेस्तांक तुवें बासायलोल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सगल्यांक तुमकां एक कुशाल बरीत परब जेजूच्या बो पवित्र कुडी आनी रोगताची लिव्हिंग वॉटर्स आमची टीम तुमकां सगल्यांक विश कोत्ता आवडेता. सो वी विश यू ऑल अ व्हेरी हॅपी फीस्ट ऑफ द प्रेशियस बॉडी अँड ब्लड ऑफ आवर लॉर्ड जीसस क्रायस्ट. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देवबाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Hallelujah, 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 Jesus. Hallelujah, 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 Jesus. Jesus tu saunasai, borwaso. Jesus tu saunasai, dirasro. Jesus tu saunasai, sasnikmo. Jesus tu saunasai, mosode. Hallelujah, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.